दाविदाच्या पुताक जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. इस्रायलाच्या रायाक जय. उंच सर्गी जय जय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पिराचीत काळ सुरू जाला तेन्ना तावन दणवणेन आनी प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत आज आमी हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आख्खे पवित्र सभे बरोबर सुमया जेजूचो पास्कांचो गोठ समारंभक सुरू करता. हो गोठ म्हणल्यार ताचें कोश्ट मरण आनी पुनर्जिवंतपण. तो शेवटाक पावोवंक जेजू आपल्या काश्या जेरुजल्याच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कोश्टांनी आनी कुर्साच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या पुनर्जिवंतपणान आनीक मोहिमेवन जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बाबार्थान आनी भक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सुमयाच्या फाटल्यान वचूया. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, तुजो आशिर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कोर आनी संतोसान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उदेशी सर्गीच्या जेरुजल्याक पावूंक आमकां फावो कर. जो जियेतान रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेरुजल्या लागीं पावता पावता बेतफाजी आनी बेतानिया दिसता थंय जैतुनाच्या दोंगरा सरशीं येतोच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले आनी तांकां सांगलें, तुमच्या सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात आनी तुमी थंय भितर सरना फुडें कोणूच अजून ताचेर बसूंक नासलोलें गाडवाचें एक शिंगरूं बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोदात आनी हांगा हाडात. तुमी कितें करतात अशें तुमकां कोण म्हणत जाल्यार सुमयाक ताची गरज आसा आनी तो ताका रोखडोच परतून धाडटलो म्हूण सांगात. ते गेले आनी एका गाडवाचें शिंगरूं एका दारा मुखार भायर नाक्यार बांदलोलें तांणी देखलें. ते ताका सोडटाले तेन्ना थंय आसुल्ल्यांनी म्हणलें, त्या शिंगराक सोडून तुमी कितें करतात? जेजून सांगलेलो जबाब तांणी दिलो आनी त्या मनशांनी तें ताका व्हरूंक सोडलें आनी शिंगरूं तांणी जेजू सरशें हाडलें आनी ताचेर आपलीं आंगवस्त्रां घालीन आनी ताचेर तो बसलो. साबार लोकान आपलीं वस्त्रां मार्गार पाटलायलीं आनी दुसरीं कांय जाणां शेतां मोळ्यांनी कातोलोले ताळयो मार्गार शिंपडायतालीं आनी फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो सगलो लोक अशी बोब मारूंक लागलो. जय जेजू, जय जय. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता ताका जय. उंच सर्गी जय जय. देवाचें उतोरी. देवाचे उपकार. जैतुनाच्यो ताळयो धरून हिबेरवाचीं कुशाल भुरगीं सुमयाक मेळूंक वचूंक लागलीं. गावून आर्दून म्हणट आसलीं, जय जेजू, देवाक उंच सर्गी. जय जय गायात गायात सगलीं. Jesu, आमच्या
जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, आमी एकठांय जाल्या, सोबी माझार बोर्नो, बोर्नो बोर्नो, जेजू आमच्या राया, जोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, काट्या मुकू माथ्यार घेतलोय, कुर्साचेर प्राण सोडलोय, तोरी तुका मोजून आमी मोगाचो राय म्हणटाव जेजू, जोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, आमी एकठांय जाल्या, सोबी माझार बोर्नो, बोर्नो बोर्नो, जेजू आमच्या राया, जोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया, जोय जेजू आमच्या राया, जेजू आमच्या राया. प्रार्थुया. सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, मनशा कुळाक कालतेपणाची देख दिवन आमच्या सोरवंडारान मनशा सैम घेवचें आनी कुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी कुशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळूंक कोनबाळेन आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो कोरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजाईयस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका कोऱ्या शिसाची जीब दिल्या. तकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चींत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें कार्ड पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केडण्यो कोत्ताले आनी म्हजेर तिपी उडयताले तेन्ना पर्यान
हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेइमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. म्हजीं खेबाडां करतात. म्हाका केडूंक तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशाची पेडीं म्हाका दाड घालतात. म्हजे हात आनी पांय ते विडटात. सगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हजीं आंगावलीं आपणा भितर वांट्टात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फास उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडूं नाका. तूं म्हजें बळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या भावा भयणीं मदें तुजें नांव परगट करतलों. तांची जमात भरता तेदना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानू ताची स्तुती करात. जॅकोबाच्या सोमेस्त भुरग्यांनू ताका मान दियात. इस्रायेलाच्या भुरग्यांनू ताचें वंदन करात. जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सैबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनीक मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावून तो खालतो जालो. मोरो पर्यान आनी कुर्सार मोरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवाक दिंबी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सगले रचनेन परगटचें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. मोरो पर्यान, कुर्सार मोरो पर्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच
देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. मार्कू पोरमोणे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टां मोन्नाचो इतिहास. आनी सकाळ फुडें मुखेल याज्ञिकांनी, जाणट्यांनी, शास्त्र्यांनी आनी आख्खे महाधोरून सभेच्या बरोबर थाराव घेतलो आनी जेजूक बांदलो आनी व्हरून ताका पिलाताच्या हातांत घालो. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवाचो राजा वय? आनी ताणें जाप दिवन म्हणलें, तूंच सांगताय. पिलातान ताचे लागीं परतून विचारलें, तूं कांयच जबाब दिनाय. कितले गुन्यांव पळे ते तुजेर घालतात. पूण जेजून आनीक जाप काडली ना म्हूण पिलाताक अजाप दिसलें. परबे समय खंयचे एका कैद्याक लोक मागीत ताका सुटका दिवची चाल आसली. तेन्ना बोडाय केलोल्या हेरां बरोबर बणकोणीन दवरलेलो बाराबास नांवाचो एक कैदी आसलो. ताणें बोडायेंत खून केल्लो. लोक फुडें सरून सदांचे रिती प्रमाणे ताणें केलें तशेंच कर म्हूण पिलाता लागीं मागूंक लागलो. आनी पिलातान जाप दिवन म्हणलें, जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय. मुखेल याज्ञिकांनी ताका नाटकायेन धरून दिला म्हूण तो तर बरें जाणो आसलो. पूण हेरां परस बाराबासाक ताणें सोडून दिवचो म्हूण मागूंक मुखेल याज्ञिकांनी लोकांक फुसलायलोलो. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन ताका म्हणलें, तशें जाल्यार जुदेवाच्या राजाक हांवें कितें केल्लें तुमकां जाय? ताणीं नव्यान उयेल मारली, ताका कुर्सार मार. तरी पिलातान ताका म्हणलें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती अदीक व्हडल्यान उयेली मारूंक लागली, ताका कुर्सार मार. म्हणटच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून पिलातान तांणी मागलोलें तशें बाराबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जरबण दिवन कुर्सार किळावूंक ताचें स्वाधीन केलो. तेन्ना शिपायांनी ताका न्यायशाळेंतल्या शाळेच्या राजांगणांत व्हेलो आनी आख्खी पलटून जमलोली. ताका एक जांबल्यांक वस्त्र घालें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या मस्तकार घालो आनी ताका अशें नमान करूंक लागलें, नमान तुका हेजी देवाच्या राया. आनी बेटकाटी घेवन ताचे तकलेर मारताले, ताचेर तिंबी उडयताले आनी दिमी म्हणून ताका नमस्कार करताले. ताची केबेळां केल्या उपरांत जांबळें आंगवस्त्र काडून नवें ताका ताचेशीं काशाचीं आंगावलीं घालीं आनी ताका कुर्सार किळावंक ते घेवन गेले. कोण एकलो वाटसू सिरियेचो सिमांव अलेक्झांद्र आनी रुफूस हांचो बापूय खेड्या गांवांतलो येतालो. ताका तांणी जेजूचो कुरीस व्हरूंक वेतीक धरलो आनी गोलगोथा म्हणगे कोट्ट्याच्या जागो म्हणटात त्या सुवातेर ताका व्हेलो. सोऱ्यांत गोंदरोस मिसळून ताका पिवोवंक दिलो, पूण ताणें तो घेतलो ना. ताका कुर्सार चडल्या उपरांत कोणाक कितें पडटा तें पळोवंक तांणी सोरती घालून ताचीं आंगवस्त्रां वांटलीं. ताका कुर्सार मारलो तेन्ना दोनपराचो वेळ आसलो. ताच्या गुन्यांवाचो नामलेख असो बरोवन गावलो, जुदेवाचो राजा. आनी ताचे बरोबर दोगां चोरांकूय कुर्सार मारले, एकाक ताच्या उजव्यान आनी दुसऱ्याक दाव्यान. कोठे मदें ताका लेखलो अशें पवित्र पुस्तकार आसलें तें खरें जालें. तेणें येतो वेतो लोक आपली तकली आलोयत ताची निंदा करतालो म्हणून, वा रे वा, तूं देव मंदीर मोडून उडयताय आनी तें 3 दिसांनी नव्यान बांदताय, तर त्या कुर्सावेलो देव आनी तुकाच सुटका दी रे. तेच परी शास्त्रां बरोबर मुखेल याज्ञीक एकामेका लागीं उलोवन ताचे मस्करी करताले. आनी हेरांक सोडयलीं हाचे लागीं आपणाकूच सोडोवंक जायना. हो क्रिस्त इस्रायलाचो राजाकूय. आमी पळोवन सतमांचे खातीर ताका आतां कुर्सावेलो देवूं दी. ताचे बरोबर कुर्सार मारलोले ते ताच्यो केश्टायो करताले. दनपार जातोच 3 वाजो पर्यंत सगळे देसाचेर काळोख पडलो आनी तिसऱ्या पाराच्या शेवटाक जेजून व्हडल्यान ताळ्यान म्हणलें, एलोय एलोय लामा सबाक्तानी, म्हणगे देवा म्हज्या
कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. हें आयकून थंय उबी आसली थोड्यांनी म्हणलें, हो एलिजाक आपयता. कोण एकलो धांवून गेलो आनी शिरक्यान आलोंबे बुडोवन आनी ते एके बोडयेक लावून ताका पियोंक दिवंक लागलो म्हणून रावात. एलिजा ताका देवूंक येता जाल्यार पळोवया. तेन्ना जेजून व्हडल्यान हाडून प्राण सोडलो. सगळीं दिमी घालुया. उबी रावया. देव मंदिराचो पडदो वयरच्यान सकला दशी पिंजलो. ताणें अशें प्राण सोडलो म्हूण ताच्या सामकार आसलोल्या शेतपतीन पळोवन म्हणलें, खरेपणीच हो मनीस देवाचो पूत आसलो. बसूया. मोगाळ बाबा भयणीनो, खेरीत म्हत्वाचे कुरपेचे आनी आपुरबायेचे हे दीस. कित्याक आमी आजतान पवित्र सातोळ्यांत भितर सरता आनी आज पवित्र सभा सुमया जेजूच्या कोश्टांचो उगडास कोत्ता आनी कोश्टांतल्यान हें सातोळें पवित्र करता. आनी हे 3 गूट आमी समोरूंक वेता. निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार आनी जेजूच्या जिवनपणाची परब हें वळखून घेवन ह्या गुटांची वळख घेवंक आनी ते माणसुगेन आनी अर्था बरीच समोरूंक आमकां आपयता. बाबा भयणीनो, हो जेजूच्या कोश्टांचो आयतार आमकां कितें सांगता? पयली वस्त आमकां कळीत कोत्ता ती म्हणल्यार जेजू जेरुजाल्यांत भितर सरता. जेजू जेरुजाल्यांत भितर सरता. आनी कित्याक भितर सरता? कित्याक तो पोरशे खातीर कोश्टवंक, मरूंक आनी मनीस कुळाक सोडवंक तो जेरुजाल्यांत भितर सरता. आनी जेरुजाल्यांत भितर सरलो तेन्ना वो सोरतालो तेन्ना लोकांनी कितें केलें? लोकांनी जय जय म्हणून बोब मारून थाळयो जमनीर घातल्यो, आंगोस्त्रां जमनीर घातलीं आनी ताका येवकार दिलो. साद्या उतरांनी होजाना होजाना म्हणून ताका येवकार दिलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, होजाना ह्या उतराचो अर्थ आरामायीक भाशेन जावन आसा सेवाज, आमकां साल्वार कोर. सेवाज, आमकां साल्वार कोर. आनी आमकां साल्वार करूंक जेजू आपकुशेन आपणाचेर कोश्ट घेता. आनी ती खबर आयची 3 वाचपां आमचे मुखार दवरतात. पयल्या वाचपांत इजेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. थंयसर बाबा भयणीनो, इजेस प्रवादी सुमार 700 वर्सां आदीं परगोट कोत्ता की दोनयाचो कोश्टवतलो चाकोर येतलो आनीक ओग्यापणान सगळे कोश्ट सोंसतलो. हेंच तें आयचें पयलें वाचप सांगता. ताचें काड पिसुडलें, ताचे लुती उडयली, ताचे सयत्यो मारल्यो, ताची केबाडां केलीं. एक तोंडांतल्यान
जाप ताणें काडली ना. कित्याक ओगेपणान मनीसकुळा खातीर मनशाच्या पातकां खातीर तो कोश्ट सोंसूंक वेता. आनी खबर जेजू क्रिस्ताक लावून इजायस प्रवादी ताचीच ती खबर परगट कोत्ता. दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलून फिलिपकारांक बरयले चिटींत पावलूस सांगता देवाच्या सोयंबाचो देवाचो पूत जेजू जावनूय गुलामाचो आकार घेता आनीक कुर्साचें इणपण सोंसून मनीस कुळा पासत कश्टवता, मोरता आनी हाकाच लागून म्हणटा देवान ताका उचूंबल्ला आनी सगल्यांनी आमी ताका दिमी मोडूंक जाय. तिसऱ्या वाचपांत मार्गू परमणे सुम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास आमी आयकला. तातूंत जेजूक फावो म्हूण न्हय पूण जुदेवाचे दारुणायेक लागून आनी आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक जेजू कोश्टोवंक वेता. कोश्ट आपल्याचेर घेता, मरण घेता कुर्साचें आनी मोरता. बाबा भणिनो, हें तें तिनूय वाचपां आमकां कळीत कोत्तात तेन्ना आमच्या जिविताचेर नदर मारची गरज. जेजू कश्टवला वो कश्टवता जाल्यार बाबा भणिनो आमी ताचे फाटलावदार. आमकांय हे कोश्ट आसात वो आयचो दीस सुम्याच्या कोश्टांचो आमकां उगडास कोत्ता. तूं क्रिस्तांव कसो तुजे कोश्ट तुका आसाच आनी हाकाच लागून पवित्र पुस्तकांत बाबा भणिनो हे भाशेन उतरां मेळटात. क्रिस्ता खातीर कोस सोंसूंक पडले म्हूण खुशाल जा. क्रिस्ता खातीर कोस सोंसूंक पडले म्हूण वो क्रिस्तांव म्हूण तुका कोश्ट पडले जाल्यार खुशाल जा. बाबा भणिनो, आज तूं क्रिस्तांव म्हूण जेजूचो फाटलावदार म्हूण तुका कोश्ट आसतले आनी आसूंकूच जाय. कित्याक क्रिस्तान शिकयल्या, क्रिस्तान दाखयल्या, क्रिस्तान आपणायल्या, क्रिस्तान परगटल्या ती जावन आसा कोश्टांची वाट. माथेवाच्या शिव वर्तमानांत 16व्या वेस्वरांत 24 वळींत जेजू म्हणटा कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कुशी आसा जाल्यार ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो जीव वगडायतलो आनी म्हजे खातीर आपलो जीव वगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. बाबा भणिनो, क्रिस्तांव म्हूण तुका कोस सोंसूंक पडले जाल्यार देवाक आर्गां दी आनी कोस सोंसूंक बरें मन आनी बरी खुशी सुम्या कोडली वो ताच्या कोश्टांत कोडली आमकां मागून घे, जणेकल्यान मागून घेवची. दुसरे सुवातेर बाबा भणिनो, आमी कश्टावता तेन्ना तो आमचे खातीर आसा हें वळखून घेवची गरज आनीक ताचे सरश्या वेची गरज. माथेवाच्या शिव वर्तमान 11वा वेस्वर 28 वळें सांगता तुमी कोश्ट करतात ओज्याच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी आत आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. बाबा भणिनो, म्हज्या कोश्टांनी तो धीर दिवंक, गोठाय दिवंक, आदार दिवंक आसा हें आमी ओळखून घेवची गरज दुसरे सुवातेर आनी ताका आमी उलो मारची गरज. आमच्या कोश्टांनी ताचो आदार मागची गरज कित्याक तो पयलो कश्टवला आनी हाकाच लागून आमी कश्टवतात तांकां आदार दिवंक तो राजी आसा. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणिनो, ताणें आपले कुडीचेर आमचीं पातकां घेतलीं आनी आमच्या ताच्या गायांनी आमी बरीं जाल्यां. हे कोश्टाचें मरण म्हणल्यार ताचे कुडीचे गाय जे आमच्या पातकां वरवीं ताका पडल्यात. बाबा भणिनो, असतो जेजू आमी पातकी आसल्या तेन्ना आमकां बरीं करूंक, आमकां पेकवूंक, आमकां नवें जिवीत दिवंक कश्टवता, आपले कुडीचेर कोश्ट घेता
आनी आपल्या गायांनी आमची पातकां धुवून काडटा. आनी हेच तें बाबा भणिनो आयच्या बाग्योन पेद्रूचे दुसरे चिटींत 24व्या आवेस्वरांत आमकां मेळटा. अशीं उतरां आसात 22 ते 24 आवेस्वरांत. ताका दोगदायताले तेन्ना तो दोमकोय नासलो, पूण नितीन मुन्स बी करता ताच्या हातांत ताणें आपलो जीव सोडलो. पातकाक मरून आमी प्रमाणीकपणान जेवचे खातीर कुर्सार ताणें आपल्या कुडीचेर आमचीं पातकां घेतलीं. ताच्या गायांनी तुमी बरीं जाल्यांत. बाबा भणिनो, आज आमी खोस सोंसूंक दुसऱ्या खातीर राजी जावची गरज. जेजू तर आमचे खातीर कोश्टवता. आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं दुसऱ्या पासत खोस सोंसूंक तयार आनी राजी आसची गरज. हो तो जेजूच्या कोश्टाचो आयतार म्हाका आनी तुमकां शिकयता. पयले सुवातेर हो सुमयाचो कोश्टाचो आयतार म्हाका आनी तुमकां बाबा भणिनो आमचो कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान वचूंक आपयता, कोश्टाचो कुरीस. दुसरे सुवातेर आमच्या कोश्टांनी आदार दिवंक जेजू आसा. आमी ताचेशी वचूंक जाय ही आमकां सुचयता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणिनो पेल्या खातीर खोस सोंसूंक आमी राजी आसूंक तयार आसूंक आमकां स्फूर्ती दिता. आमेन. उबे रावया. सोतमंता देवाक, सौर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मरितान जल्मलो. पोंस पिलाताक ताणें खोस सोंसले. ता कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो. तो मेल्ले मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सौर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंत पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार थोडी आमची मागणी आमी बाबार्थान भरून करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जाबाब करतल्या. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या पाप साहेबान, आमच्या बिस्म साहेबान, सगल्या बिस्पांनी, याज्ञिकांनी, मोतवाशांनी सुम्याच्या कोश्टाचें मोल आपले पोरजेक कळोवंक आनी पोरजेच्या कोश्टांनी तांणी सुम्या सरशें वचूंक आनी शांती समाधान घेवंक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान पोरजा कोश्टवता तेन्ना तांचे कोश्ट लो करूंक बरे आनी खरे नीज उपाय घेवंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबाच्या कोश्टां दोगदां वेळार आमी आंग काडिना जावंक पूण कोश्टांतल्यान जैत आसा हें ओळखून घेवन सुमया सरशें वचूंक आनी ताचे कडली स्फूर्ती घेवंक बापाचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमी पवित्र सातोळ्यांत भितर सरल्या. सुमयाचे कोश्ट, ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण हें सातोळें पवित्र करता. हे तिनूय दीस आमच्या भावार्थाचे मुखेल गूट आमी समोर उमतना खऱ्या मनान भावार्थाचे नदरेन आनी भक्तीपणान आमी ह्या समारंभांनी वांटो घेवंक आमकां शिकय आनी आमच्या सरकारान सगळें सोंपेपण आमकां दिवंक
तांकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. ओगेपणान आमची थोडी मागणी करुया, खास मागणी करुया. बापा मोगाळा, तुजो पूत कोश्टवलो आनी तुवें ताका आमचे खातीर कोश्टवंक दिलोय, मरूंक दिलोय. देखून आमी तुका आर्गां दिता, दिन वाचता. ताचेच नांवी आमी केल्ली मागणी तूं आयकून घे आनी आमच्या कोश्टांनी तुज्या पुताचे नदर घालून जिविताक धीर घेवंक तूं आमकां शिकय. ताचो पाटलाव अदीक नेटान करूंक तूं आमकां बळ आनी पवित्र आत्म्याचो आदार दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोशे हाथ के मोशे पाएंगे स्वीकार को राता गोशे तुझो मोय por goru shuko borso piangiu tukas baba sormoshi dita tuka ekane tukas baba sormoshi तुझे स्नेह काशेने तू गास बाबा सुरमोशे दीदा तू गाए गाने तू गास बाबा सुरमोशे तुझे स्नेह म्हज्या बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन उबी रावुया. सर्वेस्पर आमच्या कोनवाड्या बापा, तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टां वरवीं तुजें बोगसण आमकां बेगीच मेळूं. आमच्या कोरण्यांक तें फावो न्हय, तरी जेजूचे श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दोयाळ काळजाचो माये मोग आमी बगूंक पावूं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय, आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरपराधी तो, तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलेली कास्त नश्ट्या मनशां पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतलें. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून
ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात उबी रावया गावून बाबार्थाचो गूट परगटुया सोम्याची आमी ओंडोकाता आनी कासितले पियेता तितलीच पावटी तूं वैभवाने सोर आमी तुजें मरण परगटा बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगातींक तिचे पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. सगलीं बराबर व्हडा बाबार्थान
आनी भक्तीपणान सिम्याचें मागणें करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशें परमोणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूंक. तुमचे सौम्य आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus mon chat, il coule mon segment, mon chant s'allume, dans civitu sitli, dorito c'è, carisma vantale, magato solo dorito c'è, carisma vantale, magato solo tan buklaglia, moja odmian Jezu, moje cantu, solda velia udia, e Jesu ye, duka shodauta, tu shivai, kosmos nagaciona.
सोमी जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका ह्या वेळार आमी दिन वाचुया आनी सोगमी बरोबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कडवडाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बरव्या जेजू शितान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजी सुरशी येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगतां सांगाती तुका वाकांच्या. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. कुर्साक किळायलोली जेजूची कूड जाली आमचें काण, आनी कुर्सार वारोयलोलें रगत जालें आमचें पिवण. ताचें मरण आमचो भावार्थ गोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तर ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावूंक आनी बरवाशान आशिल्ली सडवण जडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. एक कळवणी. निमाणो ब्रेस्तार, निमाण शुक्रार आनी सुमयाच्या पुनर्जिवंतपणाची परब, पास्कांची परब कशी आमी समोर उमतेल्या तें आमी आमच्या पॅरिश पास्टल कावन्सिलाच्या वांगड्यांच्या वॉट्सॅप ग्रुपाचेर घालतले. म्हाका त्या पॅरिश पास्टल कावन्सिलाच्या वांगड्यांनी त्या वेळार आपल्या वाड्यांतल्या समुदायाच्या वांगड्यांक सांगचें. आमी सगलें तयार केल्लें, पूण सरकाराचो SOP आज आयिल्ल्यान मातशें वयर सकयल जाल्लें आसा, देखून आमी कांयच एनावन्समेंट करिना. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूंक. तुमचें सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Mozo Guru, tuji kushi zara, tuzo kuri suva, zolie moci fadlia, mozo तुझी खुशी झाल्या, तुझो कुरी सुवा, चोलये मोशे फाटल्या, आपणाच्या जिवाचो आपलो जीव कोल्यानी तो सासना खोग्रायदा आपणाच्या जिवाचो co munismo korda आपलो जीव कोल्यानी तो सासना खोग्रायदा मोजो पातलाव करून तुझी कुशी जाल्या तुझो कुरी सुवा सोली